काल पेपराचेर आनी व्हिडिओ आमी आयकलो तेजे एक उलयतना विरेश बोरकार हाणें आमच्या आमदाराक आनी आमच्या चीफ गोवा फॉरवर्डाक ताणें खट्टप्पा म्हणलो. म्हाका दिसता विरेश बोरकारान बाहुबली पिक्चर पळयलो ना. खट्टप्पा हो लॉयल आसलो फॅमिलीक, सामको लॉयल आसलो, पूण शेवट पर्यंत तो लॉयल रावलो. तसो आमचो चीफ गोंयकारांक लॉयल आसा आनी शेवट पर्यंत आमी लॉयल रावतलो. हो बल्लादेव पळयात एकदां खाड बी पळयलो जाल्यार तो सामको बल्लादेव जाला. जाणें कित्याक बल्लादेव तें हांव तुमकां सांगता. कुर्का, बांबोली आनी तालावली ह्या पंचायतीक 2023 मॅसिव क्रिकेटींग चलतालें, सामकें बऱ्या पैकी. बरो व्हडलो आवाज केलो ह्या बल्लादेवान आनी मागीर ओग्गी रावलो. कित्याक ओग्गी रावलो तें तेणें गोंयकारांक सांगचें. काल जेन्ना नॉमिनेशन तूं फायल करून पयलीं तुमी नॉर्थाक केलें, सकयल देंवतना एटॅक कोणाचेर करपाक जाय आसलो? एटॅक जावपाक जाय आसलो भारतीय जनता पक्षाचेर. तुमी एटॅक कोणाचेर करतात? एलायन्साचेर करतात, इंडिया एलायन्साचेर करतात. कित्याक करतात? आनी अशी सांगतात की आमी निवडून येतकीर इंडिया एलायन्साक वचपाचें. ही दुहेरी भुमिका तुमी कित्याक घेतात हें गोंयकाराक तुमी स्पश्ट करचें. दुसरें, सावथ गोवाक तुमी येतात आनी नॉमिनेशन फायल केले उपरांत आमच्या चिफाचेर तुमी आरोप करतात, टार्गेट करतात. कित्याक? तुमकां खबर आसा सावथा भितर सगळ्यांक जड जर कोणी वता जाल्यार आमचो अध्यक्ष वता म्हणून तुमी ताका टार्गेट करतात. आनी सामको म्हत्वाचो विशय हांव गोंयकारांच्या नजरेक हाडून दिवंक सोदतां. म्हादयची जेन्ना मिटींग ताणें पणजी घेतली त्या वेळाचेर टार्गेट कोणाक करतालो? बाकीचे एलायन्स जे आतां आसात इंडिया एलायन्स तांकां टार्गेट करतालो न्हू. आनी आमी जी साखळी जेन्ना म्हादयची हें घेतली, मिटींग घेतली, तूं थंय आयलो ना. मग तूं कितें करता तें सगळें गोंयकारांक पळयलां. जेन्ना तूं लोकां कडेन मतां मागपाक वता, घरघरांनी लोक सांगतात तुवें मतां फोडपाक उबो रावलो म्हणून सगळ्यांक खबर आसा. आनी हें बाळ तुमी हें जें जल्माक घायला आरजी म्हणटा कोण पोसता आनी तेजो बापूय कोण हें सगळ्यांक खबर आसा गोंयकारांक. आनी गोंयकारांक चड सांगपाची गरज ना. तुमची भुमिका सगळ्यांक खबर आसा.